नमस्कार येवकार हांव राधिका कामत सातोस्कार पळोवया सप्तकी सिटीग्राम खबरो। राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय कुडचड्यार नातलांच्या खासा कार्यावळीत वांटो घेतलो। पिलारचे पाद्री कार्यावळीक आशिल्ले। गार्डियन एंजल हायर सेकंडरी स्कुलाच्या भुरग्यांचो भोवमान केलो। And this love, kindness and dedication to the needy, and through that they are getting satisfaction, enjoyment and full satisfaction with God. And this may be a day for introspection. But I am requesting all God-fearing people come near and dear to God more and more, and through that way we will get flourishness in life and peace in the way. नाचली कितें, खेळ्ळी कितें, मजाक केली कितें, पेडण्या विरनोड्या वानरमाऱ्यांच्या भुरग्यांनी नातलांची परब उमेदीन मनयली। समाज वावुरपी पीटर बॉर्जेस आनी छोटा नागपूर ग्रुपान तांच्या खातीर खासा कार्यावळ केल्ली। जाणटी तशेंच भुरग्यांनी भरपूर मजा केली। वानरमाऱ्यांच्या नातलांची खेळचित्रां थोडी गेम केल्यो आमी, थोडे डान्स केले आनी जायती खुशालकाय आमकां भोगली। आमकां म्हज्या युथाक छोटा नागपूर युथ ग्रुप गोवा आमकां खुशालकाय भोगली आनी व्हडी खुशालकायेन आमी हांगासर आयल्या। क्रिसमस म्हणल्यार नॉट ओन्ली रिसिवींग, इट्स अ गिवींग, मोर ऑफ गिवींग, आनी तेच इंटेंशन, विथ दीस इंटेंशन वी हॅव कम हियर टू गिव दीस हॅपीनेस टू दीस पीपल हू आर लेस फॉर्च्युनेट। खेळ डान्स केला तो पण खूप छान केला। आमका खूप छान वाटला। तुम्ही इला ते इलं असं म्हणतो ते आमच्यासाठी इलो, काय खावपाक काय बॉक्सीस असं घेऊन येलो, त्याबद्दल मी तुमचा आभार मानतो खूप। The program was supported by the Chota Nagpur youth group who came here all the way under the leadership of Father Michael, who has been working with the migrants here, and this was a perfect occasion for the young tribals from Chota Nagpur to come and experience how the other tribal community in Goa is thriving here in this region. So it was an eye-opener for them, especially with regard to their conditions. आमचे पीटर बोर्जी सर त्यांचो वेळ काढून मुद्दम आमकां सगळ्यांक एकठांय करून आज तेंच्यांनी क्रिसमसाचो प्रोग्राम घेतलो आनी सगळ्यांक बरा दिसला। म्हणजे सगळी भुरगीं व्हडली सगळी एका थंय येयली आनी सरांनी प्रोग्राम केलो, डान्स भुरग्यांनी केलो, सगळ्यांक प्रायजां दिली आनी सरांचा देवा कडेन मागता मी सरांक बरा ह्या करूचा म्हणून। आणि मेन म्हणजे पहिली पासून सर आमचे संपर्कांत आहात। पेडण्या आयुष हॉस्पिटल कॉलेज सुरू जाल्या। संस्थेचो चडांत चड लाव पेडणेकारांक जावंक जाय म्हण पेडणेचो आमदार प्रवीण आल्लेकार कामाक लागला। ताणें आयुष हॉस्पिटलाक घेवन पयल्याच खेप 12 पंचायती आनी पेडण्या नगरपालिकेत खासा आयुष कॅम्प दवरला। लोकां मदीं आयुष सेवेची जागृती जावची म्हण उलो। आयज आमी हो कॅम्प दवरलेलो आसा कित्याक आमच्या गांवांत दारगळी हो आयुर्वेदीक कितें व्हडलें हॉस्पिटल येयल्लें आसा आयुष हॉस्पिटल, जाल्यार ते आमच्या लोकांक लागून कितें तरी बेनिफीट जावचें म्हणून असो विचार करून हांवें आमच्या आख्ख्या सगळ्या 12 पंचायतींनी आनी एक म्युनिसिपालिटी सगळ्या हितून अवेरनेस जावचो गांवांनी म्हणून हे कॅम्प दवरलेलो पंचायतींनी तसोच म्युनिसिपालिटींनी सगळ्याक जातलो। आयज कितें तरी आमच्या गांवांत आहा जाल्यार ते आमकां बेनिफीट जावंक जाय आनी हो अवेरनेस तुमी करपाचो। कित्याक फाल्यां तुमी चॅकअप केलो जाल्यार तुमी 10 जाणांक तुमी सांगपाचें, कित्याक थंयसर फ्री कॅम्प जाता थंयसर तुमी वयचें म्हणून। हे सगळ्या लोकांचे म्हाका दिसता आमी इम्पॉर्टंट आमचें हेल्थ आहा जाल्यार सगळे बरें जावंक आमच्या सगळ्या लोकांनी आपले मेन इम्पॉर्टंट हेल्थाचेर लक्ष दिवचें आनी हेल्थ बरें आपलें दवरचें। ताका लागून हे गव्हर्मेंटाचें जो हे आसा आमच्या आयुर्वेदीक तुमकां वखदाय फ्री मेळटली, चॅकअपय फ्री जातले। तशेंच समज तुमी हॉस्पिटलांत गेले जाल्यार 10 रुपया भितर पेपर करून तुमचें तें चॅकअप जातलें सगळें, प्लस तुमकां थंयसर वखदाय फ्री मेळटली। म्हाका दिसता आमच्या पेडण्यान सगळे आमचे भाव आनी आमचे सगळी भयणां बरी हेल्थी आसची अशें म्हाका दिसता आनी तशें हेल्थ तुमचें बरें रावचें म्हणून हांव सदां ताका लागून फुडें आसतलो आनी तुमकां
जाता तितलो हेजो फायदो घेवचो तुमी आनी अवेरनस हे तुमीच करपाचें. तुमीच 10 लोकांक सांगल्यार 10 लोक थंयसर हजर जावंक शकता. इतलेंच म्हाजी तुमचे कडेन मागणी आसा आनी हेजो तुमी लाभ घेवचो. हळदोणा मतदारसंघातल्या खोर्जुवे आणि मये मतदारसंघातल्या सिकेरी गांवांक जोडपी लोखणाचो पाय पूल मोडून त्या सुवातेर कॉन्क्रीटचो पूल बांदपा खातीर मयेच्या आनी हळदोणच्या आमदारान फुडाकार घेतला. ह्या सुवातेर कसो कितें पूल बांदपाचो ताचे दोनूय मतदारसंघातल्या आमदारांनी एकठांय इन्स्पेक्शन केलें. सरकाराक प्रस्ताव धाडला. खोर्जुवे आनी सिकेरे हे दोन गांव जोडपाक लागून जो एक्झिस्टींग लोखणाच्या स्ट्रक्चराचेर आसलेलो फूट ब्रिज हो इट शूड बी कन्वर्टेड टू RCC कॉन्क्रीट ब्रिज हो एक प्रपोजल करपाचो थारायला आनी त्या संदर्भात आमी जॉयंट इन्स्पेक्शन केलें आयज. आयज ह्या पुलाचो वापर खूब जाता आनी ताका लागून हो कंस्ट्रक्शन करून एक बरो भक्कम असो पूल जावचो अशें आमी प्रस्ताव मांडलेला. नॉट व्हेरी अनसेफ बट इट इज नॉट सेफ आनी लोक यूज करतात इस्कलाक व्हरपाक, भुरगे इस्कलाक वयतात आनी थोडे कामा पासून वयतात तशें आनी ह्या सिक्युरिटीची लोकांक प्रॉब्लेम जाता. सो हो प्रपोजल आहा तो बरो आसा. घेऊया बारीकसो ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. दिवचले दीनदयाळ जनसेवा संस्थेच्या मोबायल क्लिनिकाचे उक्तावण जाले. उक्तावणाक मुख्यमंत्री सावंत, दिवचल आनी मयेचे आमदार तशेंच BJPचो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे आशिल्ले. लोकांनी ह्या सेवेचो लाव घेवचो म्हण मानेस्तांचो उलो. तर कितें जाता केन्ना केन्ना आमकां दुयेंस आसता हें खबर नासता, 3rd 4th स्टेजीर कळटा. सो आज 4 आण्यांक जर खर्च जालो जाल्यार फाल्यां 12 आणे जाता. ही लॅब मोबायल क्लिनीक कशें करता आनी म्हाका खबर आसा दीन दयालान जेन्ना ही चलोवंक घेतल्या ती कशी चलोवपाची तांकां सांगची गरज ना. ताचो ते पुरेपूर फायदो घेतले ह्या लॅबाचो हे म्हाका 100% आसा. ही प्रतिष्ठान चालू केल्लें आसा आनी ह्या लोगोचेर तेंचेर दिसता की एक वटवृक्ष आहा आनी हे वटवृक्ष आयज जितले मोठे जाल्ले आसा हेची सावळी सबंद आजूबाजूच्या गांवांक हेची सावळी मेळान आसा. जे ब्लॅक अँड रिच प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीचे सगळे मॅनेजमेंट आणि कॅनरा बँकेचे जनरल मॅनेजर आणि त्याचे मॅनेजमेंट, कारण एक बऱ्या कार्याक तुम्ही एक हातभार लायल्लो आसा आणि ज्या संस्थेक तुम्ही दिल्ले आसा की बऱ्या तरेन काम करपी संस्था दीनदयाळ जनसेवा प्रतिष्ठान, दीनदयाळ हॉस्पिटल आसत, दीनदयाळ कॉपरेटिव्ह सोसायटी आसत. कारण बऱ्याचदा दानशूर व्यक्ती असतात पण योग्य मनशाच्या हातीन जर एखादे जर गेले असत जाल्यार त्याचो बरो फायदो जनतेक जावपाक शकता. हांव दुभाषी आणि ब्लॅक अँड रिच कंपनी ह्या दोघांचे खूप खूप अभिनंदन करता. अदरवायज कोण ऑल द वे 50 lakhs रुपीज त्याचे सेटअप मुंबईत आसा, थंय खंयतरी खंयच्या तरी दुसऱ्या स्टेटीत आसा. बट अंडर द कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जी संस्था समाजातले बरे काम करता तांकां आमी कितें तरी मदत करची आनी आनीक बरें काम करपा खातीर तांकां प्रवृत्त करचें. ह्या हेतूंतल्यान तेंच्यांनी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हो आमचे कडेन दिला, आमच्या संस्थे कडेन दिला. सो दॅट तातूंतल्यान आमी सगळ्यांनी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती जाता तितकी बऱ्या पद्दतीन तिजो यूज करचो, चडांत चड लोकां कडेन पर्यंत ती पावोवची आनी चडांत चड लोकांक हेल्दी दवरपाचो प्रयत्न जो ह्या म्हणजे मोबायल युनिटाच्या निमित्तान करप शक्य जातलें. केप्यां नगरपालिका आनी मतदारसंघात कितल्योश्योच गैर गजाली चलता तरी एक पायलट स्टँड बेकायदेशीर म्हण कारवाय जाता. आमदार एल्टनान आदलो आमदार बाबू कवळेकार आनी मंत्री सुभाष फळदेसायाच्या हुजीर नगराध्यक्षाक जाहीर उजरावन काडलो. आमदारान मोटरसायकलवाल्यांक शेड घालून दिल्या. आज ती शेड बंद करपाक म्युन्सिपाल्टीले मॅडमी सांगता तुगेले म्युन्सिपाल्टीचे मनीस येयले, तुगेले मामलेदारान मनीस धाडले ती शेड बंद करपाक. कित्याक पासत हांव म्हणटा केप्यांक इतली इलिगॅलिटी चलता आनी हांव सांगता आय एम बीन ऑन रिकॉर्ड. हांवें विधानसभेक हाडा इलिगल प्लॉट चलता, इलिगल घर बांधले, इलिगल नंबर दिले आनी हे एसोसिएशना एक समज तुमी एक शेड बांदता तरी पुलीस धाडाय. संडे जावन तुमी पुलीस धाडाय जाल्यार म्हाका सुद्दां केपेकार इतली सारके लाचार जाले. सावथ गोवा मिनिस्टराक नांव सांगलें तेणें बंद करपा लायलें म्हणून. हांव नांव घेयना बट हांव सांगता जेन्ना समज तरी बरेपण हे पायलट भाव आनी आमगे एक्स मिनिस्टरांनी सांगला हे कोणाकूय त्रास कोणाय. हांवूय सांगता
कोणाकूय फोटींग पण नाही, पायलट तुमकां सगळ्यांक पावताय आनी कोणा आडकोड जायना. सो मागीर सादी एक 4 पायपांची शेड घालपा जर म्युन्सिपालिटी आडायता आनी एडमिनिस्ट्रेशन आडायता जाल्यार आख्या केप्यां मतदारसंघ इलिगल जाता ते कित्याक आडायनाय तुमी? अरे एक बारीकशी गोष्ट असली लाचारपण केप्यारां बरें कोणाकाय. फातर्पेची फामाद शांतादुर्गा कुंकळकान्नीची जात्रा 27 डिसेंबर सावन सुरू. 1 जानेराक महारथ पोर्तुगेज तेंपावयले हे देवूळ गोंय तशेंच भायल्यान भावीक देवीची मागणी पावोवंक कुंकळकान्नीच्या जात्रेक येतात. आमची जी जत्रा आसा वार्षिक जत्रोत्सव हेचे बद्दल म्हायती दिवपा खातीर हांगा जमल्या. आमची जी जत्रा आसा ती नॉर्मली पौष म्हयन्यान सुरू जाता. पौष म्हयन्याच्या पंचमीक आमची जत्रोत्सव सुरू जाता. पयले दिसाक सकाळ फुडें आमचो जो वांगड आसता हांगा 12 वांगडी ताजो पयलो वांगडाचो मनीस येवन हांगा अभिशेक करता. रातीन आमची पालखी जाता, ताजे नंतर आरती जाता आनी ताजे नंतर तीर्थप्रसाद जाता. दुसरे दिसाक म्हणजे पौष षष्टीक अंबारीच्या रथांतल्यान देवीची मिरवणूक वता. ती मिरवणूक जातकच मागीर परती आशिल्ले तशें आरत्यो प्रसाद हे सगळे वार्षिक प्रमाणे जाता हांगा. तशेंच तिसरे दिसाक फुलांचो रथ आसता. सो फुलांचो रथ हो पौष सप्तमीक येता आनी हो रथ हो आमचो खूब पयलो पारंपारीक रथ. तो पयलीं हो हाका अशी ओडपाक नाशिल्ली पद्दत. पयलीं ताका आमी खांद्यार घेवन नाचयताले. सो हो खूब आमचो पारंपारीक रथ हो आमी फाल्यार करता. एक 4रांचो हो रथोत्सव जाता आनी ताजे नंतर आरती तीर्थप्रसाद जाता. ताजे नंतर जो रथ आसा तो विजय रथ हो पौष अष्टमीक जाता आनी तो रथ 11 सुमार आमी ओडटात. ताजे नंतर आशिल्ले त्या प्रमाणे आरती तीर्थप्रसाद जाता. आनी जो आमचो महारथ आसा होय आमचो खूब पयलीं पारंपारीक रथ. होय आमी 1 जानेवारीक सकाळचे 6 आमी हो रथ ओडटात. ताजे नंतर आरती तीर्थप्रसाद जाता. सिटीग्राम सोंपोवच्या पयलीं पळोवया मडगांवां रवींद्र भवनात जाल्ले नातलाचे कॅरल सिंगिंगाची झलक. सप्तकी सिटीग्रामाच्यो खबरो घेवन परत मेळया. फॉलो करात प्रुडंट, पळयत रावात प्रुडंट.